हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग डे 2. उठ्ठा सगळ्या पयलीं किचनान गेलो. पयल्यार आई नुस्तें क्लीन करताली. मां आयली, आम्हान आईचे केंस सामके केले आनी तेच मिकी आशिल्ले आमच्या लुनाक जागून गेलो हांव टॅरिसीचेर. आनी आयचो व्यू असो आशिल्लो. अशें शांगे चॅक केले, शांगे कशे आहा ते. किचनाक वयता पयल्यार माई आई वांगडा लागलेली क्लीन करपाक. आयचे दनपाराक आशिल्ले शांग्याची कडी, बांगडो आनी कांद्याचो. सांजचे टायमार लुनाक घेवन हांव गेलो वॉकाक. लुना आमचे मारताले कॅट वॉक. तसोच लुनाचो येयलो न्हवरो लुनाक विचारतालो. हांवें म्हणलें, लुना तुका मेळना. टॅरेसींतल्यान आमचो सांजचो व्यू असो दिसतालो. तसोच न्हावपाचो टायम जालो. सिंगींग सेशन कवर करून हांवें पडले देवाक पांय आनी हांव सरलो भायर. फ्रेंडाक पिकअप करून तांकां घेवन गेलो हांव ऑमलेट पाव खावपाक. थंयच्यान आमी डायरेक्ट बसले शिरदोना. बरो वायब घेतले. तांकां परत घरा कडेन सोडून हांव आयलो घरा कडेन. मा कडेन मातसो उलयलो, आई कडेन मातश्यो गजाली केल्यो. आयज रातचें मम्मान केलेले सुंगटां फ्राय. तर आयचे व्हिडियोन इतलेंच. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग.